do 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 do. Today I'm laughing the clouds away. I hear what the flowers say and drink every drop of rain. And I see places that I have been in ways that I've never seen. My side of the grass is green. Oh, I can't believe that it's so simple. It feels so natural to me. If this is love, then love is easy. It's the easiest thing to do. If this is love, then love completes me. Cause it feels like I've been missing you. A simple equation with no complications to leave you confused. If this is love, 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 it's the easiest thing to do. Do, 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 you feel the way that I do? Do I turn your gray skies blue and make dirty streets look new? And the birds sing tweet. Sadani Somya Gitu Jingata Jini Sarmoji Luka Arpita Maka Tumhai Kadai Mujhe lagi ultai Mujhe sangi Yesu Go Sambadai Maka Tumhai Kadai Mujhe lagi ultai Mujhe sangi सरगा चरणीय उल्लास पाओ इतना जगह तुम बदले तो अपने संग करी जीवन जला हम बस देवा लगे मां सुनता समय उल्लास पाओ कार मेरी इतना सुनी परस जीवन जला रात यहाँ ये देवा हमारे संसार संसार तचे मैं यहाँ हमारे पास महिमा पानी पुतानी बुझरचना महिमा पानी पुतानी बुझरचना महिमा पानी पुतानी बुझरचना तुमच्या कवडीता ख्रिश्चन मनी पुरुषदार में हमारे काम तुमच्या पासकीम चाचू नाव कोई जम के राजम के यम गुरुसी सरता ते संसारांत Namandre como relation to Sanata surrender to them and so they part of the changes of Maima Pani Putani Pudras Vishnu Soishwati आमच्या पासकीमच्या जे नाव पोलिसांचे राजम के येऊन कृषी सरकार ते संसारांचा नमांद्रे कमरले संचे संगता सरंकर पुष्देवान सदैव पडचे संचे जो नमांद्रे कमरले संचे संगता सरंकर पुष्देवान सदैव पडचे संचे जो Namandre como relation to Sanata Saranta to the ones that import to changes of Pani Putani Budras personal social Diso adar magya, diso mawala diso ay sa diso kurso disa o sa diso barare kilo. Karong tuwa ko kilay ingkut pa darada sa mga Karong ay disa sa isala darada limin dari samcha labna samraman sa darada sa mga Kaya आम्ही सर्व असताना आमच्या वेहिकल पूजा करताना आमच्या वेहिकल समोर करताना
मोड्याच्या विकल्पी आम्ही पट्ट्यानुपणाची विकल्पच्या समर्पित सेंटर तेलंगणाच्या बडा इकडच्या विकल्प समर्पित त्यांचे अवघडण्याचा बऱ्याच सगळी त्यांच्या जे मंदिरात तिचे सुटी करून तिच्या घरात संग्राम मागता आमच्या पासर्गींच्या ट्रेनर पोइझम चेहरा जमते येऊन जरा सिंचे संगत असल्यानंतर सगळी पाणी Krista Mae, Tuam Cimai Segi, Tuam Mata Mae, Kami Tuji Murni, Tuam Cimai, Tuam Kazai, Tuji Sachi Yekam, Vignan Varan Suka Tuhan, Mai Tuzo Adat Makam, Vignan Varan Suka We pray for blessings, we pray for peace, comfort for family, protection while we sleep. We pray for healing, for prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? We pray for wisdom, your voice to hear. And we cry in anger when we cannot feel you near. We doubt your goodness, we doubt your love, as if every promise from your word is not enough. And all the while, you hear each desperate plea, and long that we'd have faith to believe. बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. What if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? And what if trials of this life are your mercies in disguise? When friends betray us, when darkness seems to win, we know the pain reminds this heart that this is not
blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? And what if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if my greatest disappointments? Hands, put your empty hands in mine. And scars, show me all the scars you hide. And hey, if your wings are broken, please take mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you. Oh, tears make a lot of sculpts in your eyes. It hurt, I know you're hurting, but so am I. And love, if your wings are broken, borrow mine so yours can open too. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we're breaking down. We can find a way to break through, even if we can't find heaven. I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. I'm gonna stand by you, even if we can't find heaven. I'll walk through hell with you. Love, you're not alone. 'Cause I'm gonna stand by you. Yeah, you're all I never knew I needed. सदाचे देवला पाव त्याला पतवून पावदले आपले सगळे घरी जीवन झाला आम्हा बसून देवा लागी मा संतोषाने उल्हास पाव किती असू दे परत जीवन झाला महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र देवा गला देवा आमचे बापाची इच्छा तुझे नाव पवित्र जाऊ तुझे नाव गुण कयं तुझी खुशी सगळ्यात जाता प्रसिद्ध संसारात प्रमाण बलिये पर पेडवल क्रिएशन जे सरता स्त्री अंतर को सुदेवन देवी बोल दूसरी के महिमा बापा गणी पिता गणी पवित्र एकम चोपा एक नमांदरे कर बापा मत गया आमच्या या आईच्या रस्त्याच्या मध्ये कार्यक्रमात तुम्ही जाऊन आमका आधार देऊन बापा तुझे राजाने परतून मग काम उनके बापा से गीता तुझे नाम पवित्र जाओ तुझे राजम का योग तुझी खुशी सज्जा जता दशी संसाराल जाओ प्रमाण करिए कुछ पेडवल जे सरता स्त्री अंतर को प्रयोग से महिमा बापा के पिता के पवित्र देवा जिंदल अमल करेगा तुम मत पाऊं के बापा से दीक्षा तुझे नाम पवित्र जाओ तुझे राजम का योग तुझी खुशी सरकार बता दे संसार नमान प्रिय पेडवल क्रिएशन तुझे सरता स्त्री अंतर को सुदेवन देवी बोल दूसरी के महिमा बापा के पिता के पवित्र लग्न बेसांचे एक सतना थंचेचे जो आशीर्वाद घाल थंचे जीवन तो नंदन कर आईचे जाऊनचे कार्यक्रम बऱ्या थरण जावं आम्ही वेची वाट पेर तू जाव आमच्या संगात तोंदी सदां तांचे तुजो आशीर्वाद घाल म्हणून मागता हांव तांकां सदांच राख आनी सांबाळचें जेजू आमचे पयलीं बऱ्या तरान करूं तुजो आदार आनी कृपा दी म्हणून मागता हांव घाल तूं बेस हांव आमचे आम्हा सर्वांचेर तांकां सदांच राख आनी सांबाळ म्हणून मागता हांव बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तू आमची माय सर्गी उलो माताव माये आमी तुझी भुरगीं तू आमची माय तू आमकां जाय तुजे सशी घेता विघ्ना
You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up, I'd be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name. You are my all in all. And when I fall down, you pick me up. When I am dry, you fill my cup. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up, I'd be a fool. You are my all in all. Oh, Jesus, Lamb of God, worthy is your name. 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 Worthy is your डोळे हांव दामतना उगडास तुजो येता तुकांसां चिंतना जिवाक संतोष भोगता हांव तुजो तूं मुजे सांगात हांव रावतलो हांव तुकांच आशेता आंज्या
आसतलो कितलेय दीस पिडार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तुही म्हाका सांडून वचनाका तू नासतना म्हजी जिणी ह्या कांय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तू जाय म्हाका Morbaharashi sobiti tara Bangra sarki ti porsoltat Ugras dita tuzo Doria toder खेळतात ती लारा उगडास दिता तो दोगांचो तुझो आनी मुजो सोदांकार हांव आसतलो कितलेय दीस पिडार गेल्यार मुगा भास दिता हांव सोडचो ना तुका तुही म्हाका सांडून वचनाका तू नासतना म्हजी जिणीत ह्या कांय नाका आतां सासनाच्या सासनाक तू जाय म्हाका मोगाच्या संतोष आणि आलसेटा आज आमकां सर्वांक वाट्या संतोषाचो समजामसो दीस प्रत्येक जावन संतोष आनी आलसेटाच्या जिणेंत आज ती एक नवो सक्रामेंत घेतात सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत सांगात रावता विश्वासान रावता म्हणली एक बासवण ती करतात आलतारी मुखार दिता ह्या वेळार मोगाच्या संतोष आनी आलसेटा तुमकां हांगाचे आसले ह्या जगात नवे तुमकां सर बरें मागता तुमचे मुखले काळजाचें जिवीत सुखाचे संतोषाचे समृद्धीचे जावं दी जेजू क्रिस्तांत मेळिल्लो तो उजवाड तुमी तुमच्या कुटुंबा जिणे मुखांत हेरांक दाखोवंक ह्या मुखांत शुभ आतां परगट करूंक जेजूच तुमकां आदार जावं दी आनी मुरी माय सदांच तुमच्या सांगात आसूं दी म्हणून आमकां सर्वांचे मागणे जावन आसा हांगासरल्या विकाराची नावी सेर ह्या जगाची नावी हांव तुमकां हार्दिक स्वागत Okleduria sendiri lelo Ergambali dan betaita Zodiakya to yeker moga सोम्या तुझे लागी Mata Lagna samskarak ek zamcha Ailan tias तुझे समोर बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कृपा देवा सोबो आणि पवित्र आत्म्याचे एक वड तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो जीवन क्रिस्तातही म्हज्या मोगाच्या भावान आणि भयणीनो प्रत्येक जावन संतोष आणि आलसिटा आज तुमच्या जिणेंत एक व्हरतो संभ्रम असो दीस दोन फिरगज्यो दोन वाडे सांगात आयल्यात दोन मोनां दोन काळजां सांगात येतात आनी एक कुटुंब जावन तुमी हांगा तावन भायर वेतात ह्या वेळार जिवन क्रिस्त तुमकां दिवचो जिवन क्रिस्तान तुमकां दिवचो संदेश जावन आसा मोग आसो एकवट आसो बोगसाण आसो आनी सॅक्रिफीस आसो केदळ पर्यंत मोग एकपट शांती समाधान बोगसाणे त्याग आनी मागणे तुमच्या कुटुंबांत तुमी आसा करतात
तोळपर्यंत तुमचें कुटाम एक मोगाचें कुटाम आदर्श कुटाम जावच्यात कितें सुद्दां भावना. तर ह्या पवित्र संभ्रमांत आमी भाग घेत आसतना उंड्या रुपाऱ्याचे जेजूचे मजत आमी मागया. तोच जेजू सदांच तुमकां राखोवन दी, सांबाळून दी, तुमच्या कुटुंबा जिवीत एक पवित्र कुटाम करून दी, एक आदर्श कुटाम तुमी जावच्याक जाय आसची मजत तोच तुमकां दिवन दी म्हणून ह्या बलिदाना वेळार आमी मागया. जायते फावटी देवाच्या उतरा प्रकार आमी जियोंक ना. जेजून दिलो तो उजवाड हेरांक आमी दिवंक ना. देखून देवा लागचें एकामेका लागचें भक्तांनी मागून सांगात आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदुदार देवाक आनी तुमकां बाबा बेडीनो सगळ्या वस्तोरून सांगता, मनान चितो कणांत सरून वायट करून बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच सांगतात बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा, तुमच्या हातून मागता. सर पदुदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थोया. देवा सर वस्तूंच्या रचणारा मनशाकूड रचतना दादल्या आनी बायले मध्ये एकवट आसो म्हूण तुजी कशी तुवें दाखयली. हो आमचो भाव संतोष आनी ही आमची भयण आयच्या दिसा लग्नाच्या संबंधान एकवटोक हांगा आयल्यात. तर एका मोगान तांकां एकठांय आनी प्रिती मोगाच्या फळांनी तांचें जिवीत भरोवन त्याच प्रिती मोगाक सदांच साक्षी दिवंक तूं तांकां फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव
तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जी येता आणि राजभर चलयता ससनाच्या ससना. तोबिताच्या पुस्तकांतले वचप. तोबिया सांजुळना वयलो उठलो आनी ताणें आपणे पोतिनेक म्हळें, म्हजे भयणी उठ, सर्वेस्परान आमचे काकुळट करचे खातीर आनी आमकां राखचे खातीर आमी ताचे लागीं मागया. ती उठली आनी तांणी आपणाक राखण लाभचे खातीर मागणें आनी विनंती करूंक सुरू केलें. तोबियास अशें प्रार्थना करूंक लागलो, सर्वेस्पराक, आमच्या पुर्वजाच्या देवाक, तूं सदैव, तुजें नांव सदैव ससनाच्या ससनाक. आकाश आनी सगळी सृश्टी तुजी स्तुती करूंक ससनाच्या ससनाक. तुवें आदांक रचलोय आनी ताका कुमोक आनी आदार दिवंक तुवें येवेकी रचली. ह्या दोगा तावन मनशाक उपजलें. तुवें म्हळें, मनशाक एक सोरो आसचें सारकें न्हय, ताका ताचे सरकी एक संगतीन करुया. सर्वेस्पराक कुडीचे वंदनेक लागून हांव तिका म्हजी पोतीन करूंक घेना. बगार प्रामाणीक काळजान हांव हें करतां. म्हजी आनी तिची काकुळट कर आनी आमी आमची उतर प्राय पर्यंत संतोशान सांगता जिवाशी कर. आनी तांणी दोगांयनी जाप दिवन म्हळें, आमेन, आमेन. देवाचें उतर हें. सर्वेस्परा सर्गींतावन देवोन येता. मोग सर्वेस्परा तुझे तावन मनीस घेता. मोग सर्वेस्परा सर्गींतावन देवोन येता. सर्वेस्पर हा कितलो मोगान आमी जियेव्या. सर्वेस्पर हा कितलो दयाळ आमी जाव्या. सर्वेस्पर तो मोवाळाय दाखव्या. सर्वेस्पर तो कुर्पा ताची माग्या. सर्वेस्परा सर्गीता देवोन येता. सर्वेस्परा तुझे काम मनीस घेता. सर्वेस्पर विश्वासपणान चलोया. सर्वेस्पर चड मैपासान जियेव्या. सर्वेस्पर कोरोस सोसनी काय सांभाळ्या. आदेश तासो मोलादी जिणयेन सदा पाळ्या. सर्वेस्परा सर्गीता देवोन येता. सर्वेस्परा तुझे नाम मनीस घेता.
मोग सर्वेश्वरा तुझे दान मोडीस घेता मुक्तासो सदांच बळसो सासनी जिवे दिवसो सर्गी देडी सर्वांक पाठवसो मुक्त स्वादीक सोम्यासो सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो मातेवा प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेसून साधू सेवाचे तोंड दापयले म्हणून आयकून फरिजेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेसूक परखुंच्या इराद्यान अशें सवाल केलें मेस्त्री नियमशास्त्राचो अति व्हरतो उपदेश खंयचो जेसून ताका जाप दिली सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर होस अति व्हरतो आनी प्रथम उपदेश आनी दुसरोय ताचे सारको तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्याचे उतर बांदून आसात देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता जेसू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो आज आम्हा सर्वांक एक व्हरतो संतोशाचो दीस कित्याक अल्सेटा आनी संतोष आज काजारी जिणेंत एक जावचो दीस जावन आसा आनी प्रत्येक तरान अल्सेटा आनी संतोष तुमकां हांव शाबासकी पटयता कित्याक ह्या सक्रामेंताद्वारे तुमच्या काजारी जिवीत तुमी सुरू करता आसतना ह्या देव मंदिरांत पयलें मेट तुमी काडलां देखून तुमकां हांव शाबासकी पटयता आनी त्याच देवाचे आशिर्वाद तुमचेर मागता आयच्या ह्या वाचपांचेर प्रत्येक तरान आमी नियाळ करता आसतना मोगाळ भावां भयणीनो आमी पयल्या पुस्तकांतले पयल्या वाचपांतले आमी जे उतर आयकले ताचेर आमी नियाळ करया आनी हे पयल्या वाचा पोतबिताच्या पुस्तकांतले जावन आसा आनी हंतू एक काजारी जिवीत म्हळ्यार कितें आनी तें कशें आसा जाय म्हणून हें पुस्तक आमकां सांगता आनी तो म्हणटा की मनशान एक सुरो आसचें सारकें न्ही ताका ताचे सारकी एक सांगातीन करया म्हणून आयचें पयल्या वाचा म्हणटा आनी खरेंच पळयलें जाल्यार उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां दिसून येता केदाळा देवान सगळो संवसार रचलो ताणें खतेंच कांयच करूंक ना पूण केदाळा तो मनशाक रचता की थंयसर तो पळयता तो थंयसर एक सुरो आसचें पळयता आनी ताका सांगातीन जावन तो एक रचता न्हय एक हेल्पर जावन न्हय एक कीळ जावन पूण ताच्याच कुडीची ताचीच बोर काडून तो एका स्त्रियेक रचता कित्याक त्या मनशान आपणाचे पतीने सांगता संतोषान खुशाल बरी जावन जियोवचे खातीर देखून एक काजारी जिवीत जावन आसा माया मोगाचें एकवटाचें आनी संतोष भरीत काळजाचें जावन आसा मोगाळ अल्सिटा आनी संतोष पोरण्या सोल्यांत आनीक काणी आसा
आनी ते खाणी आमी वाचल्यार आमकां दिसून येता मोग थंयसर सॅक्रिफायस कितलो गरजेचो गे म्हणून एकलो व्यक्ती थंयसर आपणाच्या कामा खातीर बोकऱ्यांक सोरोवन दुसऱ्या गांवांक वेता आनी थंयसर तो काम ताचे बोकऱ्यांक सरयता आसतना ताच्या मुखार आसच्या एका चलयेचेर ताची दिश्ट वेता आनी एकच फावटी तिची दिश्ट त्या चलयेचेर खंचता. कितेंय जावं कशेंय जावं त्या चलये कडेन काजार जायचे म्हणून हो मनीस चिंता आनी वचून त्या चलयेच्या घरा वचून चलयेच्या बापाय कडेन म्हाका तुजी चली काजार दिताय गे म्हणून विचारता. आनी ताका त्या चलयेचो बापाय म्हणटा तुवें जर तर त्या चलये कडेन काजार जायचे जाल्यार म्हाका तुजी परिक्षा करूंक आसा आनी ती परिक्षा तूं तयार आसाय की विचारता आसतना तो मनीस म्हणटा वय हांव तयार आसां. आनी ताचो बापूय त्या मनशाक म्हणटा म्हज्या तोटांत 7 वर्सां तुवें काम करी जाय. आनी हो मनीस थंयसर काम करता. काम करून जाल्या उपरांत ताचो बापूय ताका फटयता आनी दुसऱ्या एका चेडवाक तो दाखयता म्हणजे ताच्या आनी एका दुवेक दाखयता. त्या वेळार हो मनीस म्हणटा हांवें फकत नदर मारली एकाच चलयेचेर आनी तीच म्हाका जाय. परतून बापूय ताका म्हणटा तर आनीक थोडी वर्सां तुवें म्हज्या तोटांत काम करी जाय. आनी तो मनीस काम करता आनी त्या चलयेक काजार जावन तो कान घेता आपणाची पतीन म्हणून तो स्विकार करता. आनी अशें काजार जाल्या उपरांत तो मनीस म्हणटा 7 वर्सां म्हज्या जिणेंत कांयच न्हय जालें म्हणून म्हणटा केदाळा मोगांत सॅक्रिफायस आसता गे थंयसर काजारी जिवीत बाळटा. आनी तो जावन आसा जाकोब रेचला कडेन काजार जावचें. तुमच्याय जिवितांत मोगाळ आलसिटा आनी संतोष केदाळा तुमच्याय जिवितांत तो सॅक्रिफायस आसता की तुमचें काजारी जिवीत माया मोगाचें जाता एकवटाचें जाता आनी हेरांक एक आदर्श जावन तुमी जियेल्ले वरवीं देवाची सुवार्ता तुमच्या काजारी जिणे खातीर तुमी परगटले परी जाता. आयचे सुवार्तेंत आमी आयकलें थंयसर एकलो येता आनी जेजू लागीं विचारता उपादेश कोणसो गे म्हणून आनी ताका जेजू म्हणटा सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. हो पयलो उपादेश जावन आसा. उपरांत दुसरो उपादेश म्हणटा कोणसो तो संतोष आनी आलसिटा कोणसो तो तुजो करताय तशें तुज्या पेल्याचोय मोग कर. वय गे वय आमचो आमी मोग करूंक गरजेचें जावन आसा. आनी तो कशें करचें आमी आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिवितांत आमचोच आमी मोग करता पूण आमकां गोत्त आसना. जर तर आमकां एक कांटो तोपल्यार त्या सगळी आमकां दुखता वय गे आनी तो कशेपणी करून आमी तो काडटा. आमकां जर तर ताप येत जाल्यार आमी दोतोराचेर वेता वय गे न्ही वय अशें आमी आमचोच मोग करता. दुसऱ्याच्या जिवितांत केदाळा कांटो तोपल्यार आमकां गोत्त जाता. कोणाच्या हांगा आसल्या जिवितांत कश्ट आसात आमकां कळटा ते ना कळनात न्ही. तशेंच आमच्या जिवितांत आसले कश्ट आमकां कळटात म्हणजे आमी आमच्या कश्टांतावन कशें भायर येयचें म्हणून आमी सोदून काडटा वय गे न्ही. तशेंच मोगाचें जिवीत जावन आसा. तुमी आज दोगां न्हय पूण एक जावन आसात वय गे. काजाराच्या साक्रामंता मुखांतर तुमी एक जातात आनी मुखार तुमी एक भास दितात ती जावन आसा सुखांत तशें दुखांत पिडेंत तशें भलायकेंत विश्वासी रावतलो आनी रावतले म्हणटात वय गे. हेंच उतार जे ह्या परचे मुखार तुमी पाळटात सांगतात उसारतात तेंच तुमच्या जिवितांत जावंक पुरो कितलेय कश्ट येवं दी जावंक पुरो कितेंय तुमच्या जिवितांत वारें वादळ येवं दी तुमच्या जिवितांत तें पाळूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत तशें पाळिल्ले वरवीं आनी देवाक तुमचें जिवीत अर्पिल्ले वरवीं खंडीत तुमचें काजारी जिवीत बाळटा. एक दीस शीस आनी जेजू दोनीर वेताले आनी वेता आसतना थंयसर दर्यांत वारें वादळ सुरू जाता आनी जेजू कितें करनासता त्या दोनीर एका कोनशाक न्हिदोन आसता वय गे वय. आनी एकलो शीस वचून जेजू लागीं म्हणटा मेस्त्री उठ आमी बुडता. आनी जेजू उडता आनी थंयसर तें वारें वादळ शांत करता. दोन जावन आसा
तुमचे जिवीत काजारी जिवीत आणि वारें वादळ जावन आसा तुमच्या जिवितांत येवचे कश्ट आणि दर्यो जावन आसा हो संसार. ह्या संवसारांत तुम्ही जियेत आसतना ह्या जिणयेच्या दोनीर तुम्ही चलता आसतना उडास दवरा जेजूक केन्नाच न्हिदोंक तुम्ही दिनाकात. ते दाळा तुमच्या जिवितांत कसलेंच वारें वादळ तुमच्या जिवितांत येवचें ना. जशे परी आज हो साक्रामेंत घेता आसतना पयिल्ले मेट तुम्ही ह्या फिरगजेंत काडला, ह्या आल्तारी मुखार तुम्ही आसात, तशेंच कुटुंबांत सांगाता मेळोवन आल्तारी मुखार दिंबी घालून मागा. देव तुमचे सांगाता आसतलो. कुटुंबांत सांगाता जेवा थंयसर तुमचो मोग वाडता. कुटुंबांत आसतना एकामेका लागीं उलोवन जे कितें त्या दिसाचे घडितां जालीं एकामेका उसारन सांगा. कसलेंच मनास्ताप तुमचे थंय येना. अशें जियेल्ले वरवीं खंडीत जावन तुमचें काजारी जिवीत बाळतलें. आनी आमी सर्व हांगासर जमलेलीं प्रत्येक तरान आज तांचे पसत आमी मागोंक उडास दवरया. जे मेट ती आज ह्याच पवित्र सभे मुखार आम्हा सर्वा मुखार ते काडतात, तेच मेटांत जशे परी आज ती खुशालकायेन आसात तशेंच मुखल्याय तांच्या जिवितांत मोरा पर्यंत तांणी काडून गेली ती भास तांणी पाळोवंक देवाचे आशिर्वाद तांचेर आमी मागया. आमेन. मोगाच्या इश्टानो, पवित्र सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुम्ही ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केल्यांत आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावोकू आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळोवंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण्याने भरता आनी गटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मोण समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारता. संतोष आनी अल्सिटा कोणेच बोळ करिनासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. हांव आयला. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. हांव तयार आसा. लग्नाचो एक व्हड जोडूंक तुमची कुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी तेचे पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात. एकामेका पळयात. हांव संतोष तुका अल्सिटा म्हजी पत्नीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो म्हूण आनी तुका मनान लागतलो म्हूण भास दिता. हांव अल्सिटा तुका संतोष तुजो पती म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ते काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान बरोव. जे देवान जोडिला ते मनशान ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची कोना म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचे सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालो. अल्सिटा म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कोणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. संतोष म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कोणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. संतोष उबे रावात. संतोष आनी अल्सिटाचे जिवीत मोगाचे, बोगसण्याचे, सॅक्रिफिसाचे आनी मागण्याचे जावच्याक
देवाची मुजोतो भावार्थाच्या प्रार्थना मुखांतर आम्ही मागून घेऊया. बाप्पा आमचे प्रार्थना ऐक. बाप्पा आमचे प्रार्थना ऐक. या लग्ना मिसावाक आजार जाला येजाकांक धर्मिकांक तुझे बेसावंदी पवित्र साक्रमेताची वडविकाय तांणी प्रसारूंक उजवाड फावो कर म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. लग्नांत एक जाल्ले संतोष आनी अल्सितान जेजूच्या आशिर्वादाने तांची काळजा निर्मळ आणि दयाळ मोगान जिवंक कृपा दी म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. ह्या जोड्यान सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन संगादा जिवंक आनी गौरवान आनी विश्वासपणान एकामेका आदार दिवंक उजवाड दी म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. ह्या जोड्यांक भुरग्यांचे देणे लाभो तुजो मोग तांणी कुटुंबा जिणेन भुरग्यां उदेशी वांटून घेशे फावो जावं म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. ह्या जोड्याचो मोग केल्ल्या आवय बापयक आनी कुटुंबादारांक तुजे बेसावंदी तांच्या मोगाचो आनी त्यागाचो गुज जावं नवे जोडे मोगान आनी दादोसकायेन जियेव म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. लग्न आचारा मोरिफात कुटुंबादारांचो एकवट जावं ओ संभ्रम एकामेकाच्या संतोषाक आनी दादोसकायेक कारण जावन मोग वांटून घेवंक उपकारू म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे ऐक. एक घडी बोरू मौन रावून आमच्या सकासकी गज जापासोती आम्ही मागया. सर्गीच्या भोव मोगाळ बापा आम्ही तुझ्या मोगाळ भुरग्यांनी जायते मागणे तुझ्या मुखार दवरल्यात आनी साबार गरजो आमच्या काळजांत आसात ती तो जाणाय. आज संतोष आनी अल्सिटा हांच्या खाजरी जिणेचेर तुजी बिसनार आशिर्वादां घाल. तांचे कुटुंब सुखाचे संतोषाचे समाधानाचे जावं दी. मोग एकवट बोगसाने आनी मागणे तांच्या कुटुंबात सदांच आसूं दी म्हूण आमी मागता. हे मागणे आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. आमेन. तुझ्या भुरग्यांनी मोगान भेटोवचो गे दयाळ बाबा गे मोगान आमकां जिवीत हे दुका सुखान दुखान गे दयाळ बाबा गे मोगान आमकां जिवीत हे दुका सुखान दुखान. म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पोद्योदारा देव बापाक म्हणटा तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या अतुल्य बलिदान आपल्या मनाकडे मानिले आमच्या नेत्या पवित्र विचारावा सर्वेश्वर मानून घे. भोव मोगाळ बापा तुवेंच लग्ना बेसाक थारायलेली आज्ञा मानून घेवन आमच्या भावा आनी भयणी पासत जेजूच्या मीत मेर नासलेल्या मोगाचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. आपल्या लग्ना बेसांत तुजे कुशेक मोगान पाळो दिवंक या पती पत्नीक ह्या बलिदाना वरवीं घटाय दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पोद्योदार आनी ससनाच्या देवा
सर्व काळी आणि सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो पती पत्नीक एका काळजाची करून लग्नाचे तुटा नसले गांठीन तो एक पोट आयताय आनी तांचो पवित्र निर्मळ एक कोडसो फळ करून तुज्या आपणालेल्या भुरग्यांची संख्या वाडयताय केदे जावन वयाची मांडावळ तुजी कितली विचित्र कृपा तुज्या मोगाची सैमण जल्माक आयिल्ली भुरगीं बुरवोशाची सुंदर फूल आमच्या पृथ्वेची नव्या जल्मान पयस जावन ती जाता तुज्या वाडत्या कुटुंबाची जेजूचे पोतिनेन मांडलेली पृथ्वीर जेजूच्या पुरमळ शिंपडायलेली धमधमे शिव ती जायो आबोली देखून सगळ्या दूता भक्तां सांगाती तुज्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एकाच ताळ्यान आमी गायता. बापा करोस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पोत्यात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले कुशेन स्मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासरून तो म्हटलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत सामार पोची. तेच परी जेवण जातेच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्तीक कलराचे हे रगत पातकाचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वारावतले हे म्हज्या उगडासा करात. भावार्थ सोगुटू परगोटू या Jesu, तुझे मरण आम्ही समारंभता तुझे पुन्हा जीवन पण आम्ही परगडता तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वडो आनी सोडवणेचे काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवो सोदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कर्मरे देवाची माये संगाती तिचो पती भगवन सुसे भगवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं
त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोना सर पोदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूनदाराची आज्ञा मनान धरून सुम्यान शिकलेले त्या मागणे सांगता भक्तीन म्हणया आमच्या बापा सर्वींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज संपला येवं, तुझी खुशी सदांच जाता अशी संसारांत जावं. आमचो दिसपडतो त्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चलयांक बक्षिता तशें आमची पातकां घोस आनी आमकां कारण करून दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. विशेष आशिर्वादा खातीर व्हंकलेन आनी नवऱ्यान देबे घालची. मोगाच्या भाव भयणीनो क्रिस्त सवे ह्या नवऱ्या कडेन लग्न जाल्ले ह्या आपल्या साकणेचेर आपले कुरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घालून आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंदांत एकवटायल्यात तांकां एका काळजाची आनी एका मनाचे कर म्हूण सरस्पराच्या बापा लागीं मागुया. देवा कांयच नासल्यांतले तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलाय सगळे सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडतास मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केली सांगाती दादल्याची केदीच वेगळी करूंक जायना तसली अशी ती दोगांनय बगार एकच कूट जातात आनी जे तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यान मोडून वचो म्हूण तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्न असो बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवट स्वरूपका जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुटाची पवित्रकाय दादल्या बायलेच्या एकवटाक लावन हो ताचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा तुजे धर्मान दादलो आनी बायल एकवटात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकाच्या कास्तेन वा बुडतेच्या फॉर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे साकणेचेर दयाळ दिश्ट घाल लग्नात आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती यात्रेकता. मोगाचे आनी शांतीचें नांव जावं तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकांत त्या स्त्रियेची देख घेवन ती सदांच चलो तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली सामाज सारके सांगातीन आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीन म्हूण वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मनान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आमी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं भावार्थान तीर रावो तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिव आनी एकामेकाच्या संगतींत विश्वासी रावो. शुभ वर्तमानाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूको साक्षी दिव आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक फावो जावं ती भुरग्या बाळांनी सुफोळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शेकी आशिल्ले उतार प्रायेक पावले उपरांत भाग्यवंताच्या सांगाता ससनाचें जिवीत आनी सर्गीचें सूख भोगोवंक तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतां मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी आमकां
पळयात ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती काना नगरांत लग्न पवित्र केलेली. या शेळीच्या जीवनाक आपयल्यान ती आमी सर्व सुभागी जेजू मोच्या काळजात पेटला बुजो तुझ्या मोगाचो उड्या रूपान काळजात येऊन पांकय बुजवाड सर्गीचो मोग तुझो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी मोवा मोली मोग तुझो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी मोवा मोली जेजू मोच्या काळजात पेटला बुजो तुझ्या मोगाचो उड्या रूपान काळजात येऊन पांगय बुजवाड सर्गीचो मोग तुझो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी मोवा मोली मोग तुझो स्वादी मोवा प्रसरूची जिणेन मोलादी मोवा मोली मोजे खातीर तूं संवसाराक आयलोय मोज्या पातकां खातीर कुर्सार मेलोय त्यागान मोगान जीव उलोवन दिलोय मोगा जिविता साथ जालोय जेजू मोज्या काळजात पेटला बुजो तुझ्या मोगाचो उड्या रूपान काळजात येऊन पांगय बुजवाड सर्गीचो सर्गीच्या बापा संतोष आणि आलसिटा तुझ्या पुतानी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही देण्यापासून तुका दिन वाचून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारात एक जाली ही आमची भाव आणि बहीण सदां तुका एकवटलेली रावो आणि आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुझे नाव आणि तुजो मोग मनशा कडेत करूंक जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या बोरवे सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो आणि सर पोदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलोच पूत सुखांत तशेंच दुखांत तुमचे काकूळट करूं आणि तुमकां आदार देव देवाचो पूत आत्मो तुमचे काळजा आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आणि हांगा एकठांय जाल्या तुम्हा सर्वांचेर सर पोदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा आपली मिसनार आशिर्वादां घालो वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आणि मोगान तुमकां धाडता. हालेलुया हालेलुया देवाचे वडुका हालेलुया हालेलुया Moco, moco, baby, squirtle, no, so,
मोडूंक जायना लग्ना बेसांव हो एकवट मोरा बोरया देवा जोडला प्रेम मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसांव हो एकवट मोरा बोरया मोगाळ पुत्रा सोबे आंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगिवंतुसाचे कृपेन येवंक आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नामे आमेन. दीस उदेलो आमच्या जिवितांत बोल्लो साक्रामेंता सोपून दिलो juramenta korar staplo ramon visvasar uzvar pozorlo no que transo por morfaklo so bitfulazo pan pasgalu ekvotazo ditantuka kismogazo uzvar pozorlo no que transo por morfaklo so bitfulazo pan pasgalu ekvotazo ditantuka kismogazo Mani moladi tu moja jivita aj khoshe meole maka ditolo mozomo sodat tuka rautolo moga ujar sangata uzvar pozorlo no que transo por morfaklo so bitfulazo ban pasgalu ekvotazo ditantuka kismogazo uzvar pozorlo no que transo por morfaklo so bitfulazo ban pasgalu